नमस्कार म्हज्या भावा भयणांनो आनी इश्टिणींनो, हांव सोनाली घेवन येयला म्हजी स्वरचित कविता दोस्त. दोस्त म्हळ्यार इश्ट. इश्टिणींनो, इश्ट म्हळ्यार कितें हें सांगपाची गरज नासता, तरी एक मनांतलें भायर काडप हें एका इश्टिणीक दिसतलेंच. तर अशेंच एक तुमची इश्टीण समजात. तुमच्या मुखार घेवन येयल्या दोस्त ही कविता. चलात तर आयकात. दोस्त. यो रे इश्टा धांवन धांवन, यो रे इश्टा धांवन धांवन, खूब वर्सां जालीं तुका पळोवन. ना अत्तो ना पत्तो खंय बसला लिपोन, ना अत्तो ना पत्तो खंय बसला लिपोन, तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून, यो रे तूं धांवन. पावलां पावलांची काणी तुका सांगतालो बसून, पावलां पावलांची काणी तुका सांगतालो बसून, एक सुरो घरा आदार तूं सदांच घेतालो आयकून, एक सुरो घरा आदार तूं सदांच घेतालो आयकून. इश्टा सगळ्यो देखी आसात काळजांत रुजून, इश्टा तुवें दिल्ल्यो सगळ्यो देखी आसात काळजांत रुजून, तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून, तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून, यो रे तूं धांवन, यो रे तूं धांवन. म्हज्यो काणयो आयज लागल्यात दुखोंक, म्हज्यो काणयो आयज लागल्यात दुखोंक, काळजाक सुयो कश्यो बसल्यात तोपोंक, काळजांत सुयो कश्यो बसल्यात तोपोन. यो परत यो काणयो दाखोवंक जाय वाचून, यो परत यो म्हज्यो काणयो दाखोवंक जाय वाचून, तुज्या बगर आतां म्हजो कोणच ना घेतलो आयकून, यो रे धांवन. तुज्या काणयेचो आधार वचून दिवं नाका उबोन, हांव तुज्या काणयेचो आधार वचून दिवं नाका उबोन. आयज हांव उबो तुका खावंक पिवंक बसून, आयज हांव उबो तुका खावंक पिवंक बसून, तुज्यो यादी तांकां सांगूंक सोदता आरडून, हय तुज्यो त्यो यादी तांकां सांगूंक सोदता आरडून. तुज्या बगर आतां म्हजो काणयो कोण घेतलो आयकून, तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून. म्हजो बापूय असो तसो सांगूंक जाय तांकां ओडून ओडून, म्हजो बापूय असो तसो सांगूंक जाय तांकां ओडून ओडून. तुज्या देखीक मान, तुज्या देखीक मान तसो तांकांय दिवंक सोदता समजून, तसो तांकांय दिवंक सोदता समजून. पूण आतां संवसार खूब बसला बदलून, पूण आतां संवसार खूब बसला बदलून, कोणाक ना वेळ घेवंक आयकून, हय कोणाक ना वेळ घेवंक आयकून. तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून, सांग तुज्या बगर आतां म्हज्यो काणयो कोण घेतलो आयकून. पिसो कसो जाणा तरी थकोना उलो मारून, हांव पिसो कसो जाणा तरी थकोना उलो मारून. इश्ट तूं खरो म्हजो बापूय, इश्ट तूं खरो म्हजो बापूय, ना येवचो ना परतून, पूण दिसता आयज येवचो परतून, हय पूण दिसता आयज येवचो परतून. घेवच्यो तुज्या देखीच्यो काणयो आयकून, तुवेंच घेवच्यो तुज्या देखीच्यो काणयो आयकून. आयज ज्यो बरयल्या रचून, आयज ज्यो हांवें बरयल्या रचून, देखून कोण ना घेना वाचून, देखून कोण ना घेना वाचून. पूण जरूर रडटलें बरप तें वाचून, पूण जरूर रडटलें बरप तें वाचून. बापूय म्हज्या इश्टा तुज्योच त्यो देखी ते घेतले त्या वेळार सजमून, बापूय म्हाज्या इश्टा तुज्योच त्यो देखी ते घेतले त्या वेळार सजमून. तर इश्टानो, ही म्हजी ल्हानशी कविता तुमकां कशी लागली तें जरूर कळयात. तो पर्यंत हें सोनाली सुरेश पेडणेकर तुमचे कडल्यान निरोप घेता. देव बरें करूं.